येता ते जिल्हो पंचायत वेंचणुकेत नगरगावचो भाजपाचो उमेदवार प्रेमनाथ दळवी वेंचून येतलो हें ठरलेलेंच आसा, पूण तो भरघोस मतांनी निवडून येवपाक जाय हेची दखल घेयात, पर्येचे आमदार देवया राणेन सांगला। जिल्हो पंचायत वेंचणुकेत वाळपय मतदारसंघात नगरगाव येता, देखून हो बदल लक्षात घेवपाक जाय। भाजपान नगरगावां प्रेमनाथ दळवीक झेडपीची उमेदवारी दिल्या। 20 डिसेंबराक मतदान जावपाचें आसा। प्रेमनाथ दळवीक 70चे आमदार देवया राणेचो सांगात लाभला। घराघरांनी दळवीचो प्रचार चालला। दळवीक लोकांचो मोठ्या प्रमाणात प्रतिसाद मेळपाक लागला। आमी 70तलो परिवार एका दिसाचे सोयरे न्हू हेंवूय मतींत दवरपाक जाय अशें देवया राणेन जाहीर सभेत सांगलें। 11 तारीख थोडे दीस उरले, 9 दीस उरल्या। 9 दिसांनी तुमकां एक नवो झेडपीचो कॅन्डिडेट जो आमचो भारतीय जनता पार्टीन तुमकां दिल्लो आसा ताका निवडून हाडपाचें तुमचें मोठ्ठें काम आसतलें 20 तारखेक। आनी हाजे खातीर हांव तुमचे कडेन एक विनंती करपाक आयलां की येता त्या 20 तारखेक जे आमचे उमेदवार आसा, जे भारतीय जनता पार्टीन तांकां टिकेट दिल्ली आसा, आमचे प्रेमनाथ दळवी खूब वर्सां ते पंच जावन आसा, इतले वर्सां आमचे कार्यकर्ते आसा वाळपय मतदारसंघाचे। तुमी बिरोंडा म्हणल्यार पडटा, वोटिंग करता म्हाका आमदार म्हणून, पूण तुमकां क्षेत्र पडटा झेडपीच्या इलेक्शनाक तुमी वाळपय मतदारसंघान पडटा, म्हणटकच नगरगांव तुमकां मतदान करचें पडटा। म्हणटकच आज ही तुमच्या बाबीची तुमकां एक विनंती की येता त्या 20 तारखेक आमचे प्रेमनाथ दळवी, आमचे इतले जुने कार्यकर्ते पंच जावन आसा ते इतले वर्सां, तांचे बरोबर बरे शांत स्वभावाचे मनीस, इतले क्लोज आमचे बरोबर इतले वर्सां कार्य केल्ले आसा, बाबा खातीर कार्य केल्ले आसा तांणी। आज आमी तांकां भारतीय जनता पार्टीन तांकां टिकेट दिल्ली आसा आनी ह्याच कारणा खातीर मागता तुमचे कडेन की येता ते 20 तारखेक भरघोस मतांनी निवडून येतलेच ते, पण तांकां तुमचे कडल्यान भरघोस मतांनी निवडून हाडपाची गरज आसा। आज ह्या प्रोग्रामाक उपस्थित आमचे झेडपी देवयानी, तुमचे धडाडीचे सरपंच आमचे उदय सिंग राणे, आमचे विनोद शिंदे, आमचे उदय, सगळे पंच सदस्य, तुमचे कॅन्डिडेट दळवी आणि तुम्ही सगळी हांगा म्हणजे मोगाळ परिवार, म्हाका खूब बरें दिसता की तुमचे मदीं परत परत येवपाक, कित्याक आमी कितें नाल्यार कितें कार्यक्रम आसता तेन्ना तुमच्या आमच्या भागांनी येता, वेगळे वेगळे वाडे आसूनी ते कितें नाल्यार कितें प्रोग्राम आसता, नाल्ल फोडपाचो आसूनी, कितें रिबन उद्घाटनाचो आसूनी, की कितें खंयची तरी कल्चरल प्रोग्राम आसूनी, स्कुलाचो प्रोग्राम आसूनी, की भुरग्यांचे स्पोर्ट्साचो प्रोग्राम आसूनी, आमच्या मतदारसंघान आमी आमच्या पंचायतींनी वेगळे वेगळे अशी आमकां संदी मेळटा आनी तुमचे मदीं उपस्थित आसता आमी। हें इलेक्शन आमचें सेमी फायनल म्हणटा आमी। फुडले विधानसभेचे इलेक्शन 1 वर्सान जे येतलें ते आमचे फायनल आसतले, म्हणून मागता की जेन्ना तुमी मतदान करतले आमचे दळवी खातीर ते तुमी मतदान सामके योग्य तरेन करतले, मोलादीक तुमचे प्रत्येक मत आमचे दळवी खातीर वतले आनी तुमचे मत तुमी व्यर्थ वचपाक दिनाका ह्या त्या मनशा खातीर जो 2 दिसां खातीरचो मेहमान म्हणटात आमी ताका। मेहमान आमकां खबर आसा न्ही, गेस्ट आमच्या घरान येता, 2 दीस रावतात आनी मागीर ते वतात आपल्या आपल्या घरा। हे जे आसा तांकां ते मेहमान म्हणात तुमी। आमी तुमचो परिवार, तुमी आमचो परिवार, तुमी आमची राजा, तुमकां जे कितें जाय ते आमी काम करतात। आनी तुमी पळयला हे आज आनी कालची आमचो संबंध न्ही, हो 50 वर्सांचो संबंध। साहेबान हे 70 घडोवन हाडल्या, बाईसाहेबान ही 70 घडोवन हाडल्या। आज बाईसाहेब हॉस्पिटलान आसा, हांव हो प्रोग्रामाक येवपाचें न्ही। आज म्हाका 2 प्रोग्राम आशिल्ले, बाबा बाईसाहेब हॉस्पिटलान आसा म्हणून बाबा एकटे कोण तरी थंय जाय म्हणून बाबा म्हणपा लागलो आपूण येना, तूं वच आनी हे कार्यक्रम कर।